हाय फ्रेंड्स, कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी असतील. आम्ही बी बरी असा. सो रातची झाला 11:30 आणि हांवें याने तोरा हाडलेली पण. सो ही तोरा न्हू हांवें कट केला थोडी आणि थोडी दवरला. पळय इतली तोरा कट केला आणि आता हांकां मीठ लावन दवरतले, रातभर दवरतले. सो उदीक सुट्टले ते उदीक काडून दवरूंक जाय मिठाचे. सो तोरा ही पळया कट करून घेतला. आता मीठ घालता भितर. मीठ मातशें जास्तच घालपाचें, कित्याक जितके लोणचें करता लोणच्याक जितके मीठ बरें आसता तितके लोणचें बरें उरता अशें आमची आई माय सांगता. म्हाजी मायन सांगलेलें म्हाका. आनी हांव ते फाल्यां करतले शिरो त्यो सगल्यो. हे इतलें केलां ताका मीठ लायता आनी दवरता. सो आतां इतलें मीठ घातला, म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे घातला. सो आतां तें हें करून दवरता, मीठ लावन दवरता. सो हें मिक्स करता आनी दाखयता तुमकां मागीर. सो फ्रेंड्स, हें पळया आतां मीठ लावन दवरला हांवें हांकां. सो आतां हांकां फाल्यां पळोवया. उदक सुट्टलें तें उदक काडून मागीर सगळी प्रोसेस करूंक जाय. लोणचें कशें करपाचें कितें तें दाखयतलें हांव तुमकां. सो आतां ताका दवरता. आंबट आहा एक नंबर. घे पळय दिया खावंक सुद्दां पळय. खांग ना मार कितें आतां. चला फ्रेंड, आतां न्हिदता हांव. फाल्यां उठोंक जाय सकाळी. उरलेलें तुमकां फाल्यां दाखयता प्रोसेस. सो आतां सगळें जालां म्हाजें काम. न्हिदता. हाय फ्रेंड्स, तर काल न्हू तुमकां हांवें हें दाखयलें की तोराचें लोणचें करतलें म्हणून. सो आतां ती रेसिपी हांव कंटिन्यू करता. सो हांगासर हें पळया, काल हांवें दाखयता तुमकां कितें कितें केल्लें तें. काल हें पळय मीठ घालून हेका राती दवरलेलें हांवें. सो रातभर दवरलेलें आनी आतां तेजें उदक काडलां हांवें. हें पळय इतलें उदक गावलां मिठाचें. सो हें उदक काडलां हांवें. उदक नाका आमकां. आनी आतां भितर न्हू हांव ह्यो मसालो घालतलें. मसालो हाडला हांवें लोणच्याचो. लोणचें मसालो, पिकल मसाला. आनी हांगासर न्हू तेल गरम करपाक दवरलां. सो हितून हांव फक्त सासवां घालतलें आनी कांय घालचें ना, कित्याक मसाल्यान ऑलरेडी सगळें आसा. मसाल्यान सगळें ऑलरेडी आसा. सो आतां तेल गरम करता आनी थंड करून मागीर हितून घालतलें. सो दाखयता तुमकां. हितून पयलीं मसालो घालता. सो मसालो घालता हांव पळय हितून. पळयता कितलो लागता तो आनी तुमकां मागीर सांगता हांव कितलो लागलो तो मसालो म्हाका. सो हें मिक्स करून घेता. सो हें पळया, हें एक 100 ग्रामाचें पाकीट आहलें. सो सगळें घातलां हांवें. आनीक लागता. आतां तेल तापत येयलां. सो हितून आतां हें घालता, सासवां. सो हें पळया तेल तापलां. बरें कडकडीत तापोवंक जाय तेल. कडकडीत तापलें म्हणटकूच गॅस बंद केली. आतां ही सासवां आहा ती भाजून घेता बेश्टी आनी मागीर तेलान घालता. सो आईक विचारलें हांवें कशें कितें करता तें. सो म्हाका इतली आयडिया नासली लोणचें करपाक. करतालें हांव, लक्षान ना. गेल्या वर्सान एकदां करता लोणचें. सो तेज्या खातीर लक्षान नासलें. आई विचारली, आई म्हणपाक लागली सासवां भाजून घे बेश्टी तव्यार.
बेश्टी तव्यार आता सासवा भाजून घेता. तेल निवले का मागीर भितर घालपाचें. ओके, सो दाखयता आतां सासवा. सो आतां हांगासर सासवा भाजून जाला. सासवा भाजून जाली आता ही पळय. आता ती तेलान घालता. सो आता हे तेल थंड जाला आनी आता हे तेल सगळें लोणच्यान घालता. लोणच्यान घालपाचें सगळें तेल. सो हे पळय आमचें लोणचें रेडी जाला. सो आता डब्यान भरून दवरता ते. पळय बरणी काडला. डब्यान भरताय पळया. सो हे पळया डब्यान इतले भरला. आता उरलेले आहा ते दुसऱ्या डब्यान भरता. डब्याक दाखयला लायता आनी दवरता. उरलेले आहा ते ह्या डब्यान भरता. आनीक तोरां आसा ती करपाक जाय. सो हे पळया ही बरणी भरला आनी ही अर्दी जाला. सो फ्रेंड्स, माझी तुमकां लोणच्याची रेसिपी कशी दिसली, आवडली जाल्यार कमेंट करून सांगा. आनी आवडोंक ना बी जाल्यार सांगा. म्हाजें कितें चुकलां बी जाल्यार तेंय सांगा. सो लोणचें केल्लें आनीक आहा तोरां तें करूंक जाय. टायमूच मेळना ते खातीर उरला ती. सो तेच मातशें बेगीन येतलें. सो ती करून येतलें. आतां एक तोरां उरला तेजें करूंक जाय. हें आतां लोणचें कितले दीस उरतलें हांव नको. कित्याक पावसान मागीर काय आसना न्हू, त्या खातीर करूंक जाय न्ही. गरमी इतली जाता मागीर फॅन, कूलर, AC दोन सगळें चालू आसता. चला तर आजचो व्हिडिओ हांव हांगाच सोंपयता. आवडला जाल्यार कमेंट करा, लायक करा, चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आणि एक अशीच रेसिपी घेऊन येतो तुमच्या मुखार फुडल्या फावट. सो टिल देन बाय बाय, गुड नाईट. सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. सकाळ सकाळ फुडें लोणचें दाखयता तुमकां. कित्याक लोणचें दाखयता कित्याक राती हांवें परत लोणचें केलां. हें राती केलां म्हणजे तेल बी राती तापयलें. आतां घातलां भितर तेल बी सगळें. आनी हें दुसरें. सो हें पळया लोणचें. ते एक बरणी सोंपली, एक बरणी उरला. कितलेय उरतले सांगूं शकना हांव. ते उरलेली तोरां आसली तेजें लोणचें केलें हांवें सगळें. पळया लोणचें.